देव बरो दीस दिवन आमकां समेस्तांक जेजूक सोदून आयिल्ल्या त्या लोकांची जेजूक बिरमूत दिसची सुरसुरे बगचे आमकां दिसता. तांच्या आत्म्याक खाण दिल्लें पूण कुडीक ही खाण दिवंक जेजू अत्रेकता. वै भाव भयणीनो, देवाक आमची बिरमूत दिसली. थंयसर आदाम आनी येव देवान तांकां रचलें आनी देवान तांकां रचल्याचो एकच उद्देश ताच्या सांगाता रावंक, ताच्या सांगाता उलोवंक, ताच्या गोपांत रावंक. पूण त्या दीस जेजू देव ताका सोदून वेता आसतना ती लिपोवन रावली. विणगी ती आसात म्हणून तांकां कळ्ळें आनी ती देवा थावन लिपतात. देवाच्या थाळ्याक तांकां भिरांत दिसता आनी ते विचारता, कितें तुमी केलें? आनी आदाम म्हणटा, एवेन म्हाका फळ दिलें. एव म्हणटा, सर्पान म्हाका फसयलें. आनी थंयसर देवा विरोधस ती उलयतात. देवा वयर थंयसर ती जुलूम घालतात आनी शिरापाक वळख जातात. पूण देवान तांची इतली बिरमोत पावली गे, तांचो आत्मो तांणी होगडायल्या रे. जर तर आत्म्यान ती मरण घेवन जिविताच्या रुखाच्या फळाक ती हात घालतीत जाल्यार खंडीत त्या आत्म्यांत आसलें मरण कोणाय तावनी काडूंक साध्य ना. आनी निरंतर त्या मरणांत तांणी रावाचें म्हणून त्या बागेंत थावन भायर घालता आसतनाय, विंगड दवरता आसतनाय देवान तांची इतली तो बिरमोत पावलो की तांच्या विणगेपण दाखोवंक तांणी थंयसर विंचरले, खोले. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र वाचोवंक, तुमकां रक्षण हांव दाखयतां दितां म्हणून सांगूंक, तांकां थंयसर बचाव करता म्हणून सांगूंक थंय पयले शेळयेक मारलें देवान आनी त्या सामड्यान आदाम आनी एवेक थंयसर नेसयलें. मात्र न्हय, थंय जिविताच्या रुखाक तांणी हात लावं नजो म्हणून थंयसर दोनदारेची तलवार ताणें दवरली. केरोबीन थंयसर दवरलें. कित्या पासत देव इतलो कठीण म्हणून आमी चिंतावंक ना. मनशाची बिरमोत तो पावलो आनी थंयसर तो एकच चिंता, जर तर तांणी जिविताचे रुखाचे तें फळ जर तर मरणा मुखांत्र तांणी केलें जाल्यार खंडीत ती मागीर म्हज्या लागीं सरूंक तांकां खंयचीय वाट ना. म्हज्या लागीं येवंक तांकां दुसरी वाट ना म्हणून देवान थंयसर सुरसुरे बगून आदाम आनी एवेक म्हळ्यार म्हज्या आनी तुज्या त्या आदाम एवे थंय आमी आसल्या त्या वरवीं देवान रक्षणाचें तें येवजन जेजू क्रिस्ता मुखांत्र संवसाराच्या स्थापने आदींच केल्लें. वय आमी चिंतूंक पुरो देवान कित्याक तर तें रूख दवरलें. खंडीत देवाक वचून नातलें गी ताच्या की पयलेंच देवान आमची बाचावी तयार केल्या भाव भयणीनो. वय हांगासर हुंड्यान आनी मासलेन वाडलें म्हूण आसा. हुंड्यान आनी मासलेन वाडूंक जेजू येवना बगर ताकाच अर्पूंक कशें त्या शेळयेक मारून देवान दाखयलें गी, हांव तुमचे पसत पातकाक पाताक काडटा तसली शेळी हांव धाडटा म्हणून जेजू क्रिस्ताक धाडलें. आनी स्नानीक जुवांव म्हणटा थंयसर, पळय ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडूंक ती आयल्या. वय जेजू क्रिस्त सुरसुरे बगून तेंच्या कुडीक जाय जाल्यार दिलें, पूण आत्म्याक हांव दितां. हांव जावन आसा शेळी, तुमी तें होगडायलां तें वस्तूर तुमी विणगी जाल्यात देवा मुखार, परत हांव तें नितीवंतपणाचें वस्तूर दितां म्हणून जेजू क्रिस्त त्या क्रुसार बली जालो आनी ताच्या नितीवंतपणा मुखांत्र आमकां बावार्थ दवरल्यार एक लागीं ते नितीवंतपणाचो दगलो मेळ्ळो भाव भयणीनो. देवा मुखार उबें रावचें भाग आमकां मेळ्ळां. देखून देवाक आमी अर्गां दिवया. आमेन.